ह्यो जमनी आमच्यो आनी आमच्यो जमनी आमी कश्योच सोडच्यो ना. गरज पडल्यार कोर्टाची पायरी चडटले, मात आमचो पांय फाटी काडचे ना अशें सत्तरी भुमीपुत्र संघटनेन म्हळां. वन खात्याच्यो जमनी ह्यो आमकां खबर ना. सरकाराच्यो जमनी सरकाराच्यो जमनी म्हणटा आसतना ह्यो वन खात्याक कश्यो पडल्यो हो एक प्रस्न अशें संघटनेच्या वांगड्यांनी केला. ह्यो जमनी गांवच्या लोकांच्यो आनी सरकारान आमकां दिवपाची गरज ना अशें ते मुखार उलयले. आमकां थळाव्याक वन खात्याचे अधिकारी सतायता आनी हे खातीर आमी हाची कागाळ वाळपय पुलीस स्टेशनांत केल्या अशी माहिती सत्तरी भुमीपुत्र संघटनेच्या वांगड्यांनी दिली. जमनीचे हक्क मेळोवपा खातीर विधानसभा अधिवेशन सुरू जाले उपरांत 10,000 लोकांचो मोर्चो विधानसभेत भरपाची आलवारा जमीनधारकांची शिटकावणी. सत्तरीतल्या वेळूस गांवांत आलवारा जमीनधारकांची बसका जाली. इतल्यो जमनी आसा इतल्यो कसो येता आमकां एक कसली सबसिडी मेळोंक तयार ना. गोवर्मेंटान एक व्हडलो सबसिडी म्हणून आतां व्हडलें सगळें डिक्लेर करता, एक सबसिडी मेळना आमकां. कश्ट करून खावपाक हीं जनावरां दिनात. हेंकां पयलीं हेंची बॉर्डरी ना खंयसर आनी वता थंयसर लोकांक फक्त काय ना वायटलेपाचो गांवांत येवन वायटलेपाचो भंय आनी भायर कश्टांनी गेलो वायटलेपाचो भंय. हे कितें करता कांय समजना आमकां हेंचें कितें कशें कितें करपाचें तें. बरें सायबा कडेन गेलो विचार केलो, आज सायब एक सांगता आनी फाल्यां दुसरें सांगता. एकदां आमी आमकां सगळ्यांची मिटींग दिली म्हणून कित्याक तुमी म्हणलो बोवाळ करूं नाका, आमच्या गार्डांक त्रास करूं नाका, वॉचमॅनांक त्रास करूं नाका म्हणून तेणी मिटींग आमची हेतून येयली. ऑफिसान आमकां आपयली, ऑफिसान आपयली आनी तेणी सांगलें की जो मेरेन कलेक्टर हेजेर डिसिजन घेयना कित्याक जमीन आमच्या कडेन आमकां तुमकां दिवपाक आमच्या कडेन जमीन ना तेन्ना ही गोवर्मेंटान डिसिजन करपाक जाय. तेन्ना आमी तेका सांगलें जो मेरेन गोवर्मेंट डिसिजन घेयना तो मेरेन तुमी भितर सरपाचें ना. तर तेजेर ओके जालो, तो ओके जालो. म्हयनोभर ओगी रावलो, म्हयनोभर ओगी रावलो आनी परत आतां आसलो जसो खोपी घालपाक स्टार्ट केलो तेंच्यांनी. एक दीस खोपी घालून दुसरे दीस तेंकां आमी बंद केले. दुसरे दिसा खंयचे तरी तेणी हे रानांतले आतां आमच्या रानांतली तेंच्यांनी हे हाडली मारून झाडां हाडली आनी थंय खोपी घालपाक कमेंस केल्यो. तेन्ना आमी थंयसर तेंकां आडायले तर खोपी घालचे बरें जावचें ना म्हणून सांगलें आनी आमी आरेबा फोन केलो तेका डिपोटी कन्सिडर तो म्हणपाक लागलो तुमी थंय घालून नाका खोपी, आपूण तेंच्या कडेन उलयता आनी आपूण तेंकां सांगलेलें आसा की आपूण खोप घालना म्हणून. आनी ते दिसा गेले आनी दुसरे दिसा आमकां चॅलेंज करपाक हेंच्यानी 7-8 गार्ड आपयले, पुलीस आपयले. आमी तेंचे वाडा आडायले, वाडा आडले तेंकां सांगलें भितर सोडचें ना म्हणून. तर हो आर्यभो सांगता तेंच्या पोटार गाडी घाला आनी तुमी चला म्हणून. हांवें आर्यभोक सांगलें तूं आमच्या पोटार तेंकां सांगता हेची गाडी घाला म्हणून, तेन्ना तूं यो आनी घाल मरे. त्या गरिबांक कित्याक त्रास करता, तुजी हिंमत तरी पळया कितली घालता ती गाडी घालून कोण कसो वयता आमच्या वचून तो. आरे तुमी कश्टय करपाक दिना, तुमच्या कडेन सर्वीस ना, कश्टय करपाक दिना म्हणजे लोकांनी जगपाचें कशें. हा प्रत्येक गोश्टी जर तुमी अशें हाडूंक लागल्या तर आमी करपाचें कितें. आज तुमी फॉरेस्ट फंड म्हणटा थंय आमकां लायट ना, थंयसर पाणी सारकें मेळना, रस्तो ना, हाल अपेश आमचे कशें जाता हें सरकार पळयता. फक्त सरकार थंय बसला खुर्चेर आमी निवडून दिवपाचें, बसला जाय जाय ते आपलो हें करपाचें निर्णय घेवपाचे. तुमी प्रत्यक्षांत कोणूच हांगासर जाग्यार निर्णय घेवपाक तयार ना म्हणजे आमी कितें करपाचें तेजेर. तेन्ना आमकां आमी जे पळय आसा ते कशेंच हे जे फाटी आमी फाटी करचें ना. आमकां जर गोवर्मेंटाचो जर फॉरेस्टांनी जर गोवर्मेंट आमी म्हणटा ते कोर्टार वचून आमी कोर्टान जाय मागतले. फॉरेस्ट जमीन आमच्या जाणट्यांची, आमच्या जाणट्यांची सगळे कसं दिल्ली आसा आनी आमचे जे गांवकार पद्दतीन जे कायदे प्रमाणे जे आमी तेन्ना जमीन ही म्हाजी ही तेजी अशी आमी प्रत्येकांक वांटून दिल्ली आसा. आनी रस्त्याचो एक रिकॉर्डिंग गोवर्मेंटान केला. एक सांगपाचो मेन उद्देश म्हणजे ह्यो ज्यो जमनी आसा ह्यो जमनी आमच्यो आसा तेजेर गोवर्मेंटान रिकॉर्ड करपाचो म्हणजे नोंदणी करपाची. एक मेन उदाहरण दिवपाक म्हणजे म्हाजो जेन्ना जल्म जालो तेन्ना त्या जल्माक म्हाका आवयन बाबान जल्माक घातलो तेचो रिकॉर्डिंग कोणी केला गोवर्मेंटान केला. तशें आमी अशें म्हणटात की ह्यो जमनी आमच्योच जमनी, त्यो सरकारान आमकां दिवपाची गरजच ना. ह्यो जमनीचे हे जमनीचे रिकॉर्ड तेंच्यांनी नोंदणी करची आमची, म्हणजे आमची ह्यो जमनी आमकां मालकी हक्क करून येतात. हेचो मेन उद्देश म्हणजे आमचे शेतां करता थंय भरपूर नुकसान जाता. फाटल्या गेल्या म्हयन्या 29 तारखे म्हाजी बातमी येयल्या तेजे सगळे येयल्ले आसा. आतां ही जर आमकां नुकसान भरपाई जर मेळपाक गेल्या ती मेळपाक शकना कशी, तर ते म्हणटा फॉरेस्टाची जागा. फॉरेस्टाची जागाच थंय ना न्हू. आतां आमच्या शिवाजी जमीनकारान सांगल्या पद्दतीन करंजची जागा थंय फॉरेस्टाचें कांयच ना सांगपाचें आसलें. तेन्ना आमी त्या ऑफिसरा कडेन व्हरून सांगल्या उपरांत ते बरेपण गेले आनी मागीर दुसरे दिसा परत येयले. तेन्ना आमी ते कंप्लेन तयार केले आनी तेका पुलिसींक दिले. पुलिसाक दिले आमी ते सगळे घातले फॉरेस्टाच्या कायद्या भायर आमचो रस्तो आडावंक सोदता म्हणून. तो रस्तो आडाव म्हणजे स्टुडंटांक त्रास, तेंकां पयले सुवातेर बस थंयसून मेळची ना आनी त्या मातयेच्या रस्त्यांतल्यान तेंकां खूब पयस चलोवन वचचें पडटलें.
तशेंच तेंच्या बायलांक आनी सगळ्या लोकांक त्रास अशें गेट घातीत जाल्यार हें सगळें घालून आनी ते फॉरेस्ट अधिकारी आतां तो रफ लोबिया म्हणटा पळय तो तेजें नांव घालून कित्याक त्या तितल्या हांकां तेणेंच काम सोळा लोक सुमार तेणे थंय धाडले ते तेणें मुद्दम पळोवन धाडले आनी दुसरे दिसा पळय फोटोन तेणे परतून दुसरे दीस धाडले आनी त्या खातीर मागीर ते आतां पुलीस कित्याक पुलिसांक सांगला तेका सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे तेंकां अधिकारूच ना म्हणून ते हें घालपाक तेजेर तुमी कंप्लेन दिल्या हय ते कंप्लेन फॉरेस्ट ऑफिसराचेर केल्या खंय दिल्या कंप्लेन नारायण प्रभू पुलीस पुलीस स्टेशनाक दिल्या पुलिसांक कंप्लेन दिल्या प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार दिनेश करपे वाळपय.